सांग्या वयली जी कचरो काडपाची जे सगळे साधनां या कचरे काडपाचें जे काम आसा एकूय चेअरपर्सन करना। आतां पळयात, हांव आसा ते न्यू मार्केट आसा, तशेंच हे न्यू मार्केटा बिल्डिंगा एक कलेक्टर ऑफिसूय आसा, तशेंच सायडीन तेकोन ओल्ड मार्केट आसा। आतां पळयात, ही आतां एट प्रेझेंट जे जाग्यार उबो आसा हे न्यू मार्केट आनी तेजी परिस्थिती पळोवंक शकतात। सगळे जे वयल्यान जे उदक येता ते सगळे हांगा सगळे साठोवन उरता, सगळे कुसलेलें आसा, सगळे कचरो हांगा पडलेलो आसा। आतां हे सगळे जे काम आसा हे पावसाक सगळे साफ सफाई करपाचे, पूण हांगा कांय दिसून येना साफ सफाई केल्ली। तशीच सगळे हांगा घोल्यो पडलेल्यो आसात। केन्नाय कोणी समज हांगा नुस्त्या मार्केटाक वयता तेन्ना तेजो पांय भितर पडोन ताका इंजरीज जावंक शकतात। तशेंच हे पळयात, भितर सगळे भितर गळटा बिल्डींग। तशेंच वयर कलेक्टर जे ऑफिस आसा तेय सगळे शेळ येयल्ले आसा, ताका सगळे उदक जे आसा पाझरता वणटींनी। तशेंच ओल्ड मार्केटाक गेले जाल्यार थंय ओल्ड मार्केटाक सगळीं गोरवां बसता भितर, सगळे गळटा भितर, सगळे गार्बेज जाल्ले आसा। मागीर नुस्त्याच्या मार्केटाक वसा, नुस्त्या मार्केटाक सगळे फाटल्याच्यान गटर तुंबलेले आसा, थंय किडे पडलेले आसा आनी थंय वचोन लोक आसात ते 1 नंबर 2 नंबर करतात। थंय कोणाले कांय रिस्ट्रिक्शन ना, कांय ना।